मडगांवांत आयज खुबशे प्रोजेक्ट उबे जाल्यात सगळ्या शेतांनी. एक रविंद्र भवन शेतांत आयला, बस स्टँड शेतांत आयला, कलेक्टर ऑफीस शेतांत आयला, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जी आसा ती शेतांत येता, आनी सगळे हांगा प्रोजेक्ट जे आसा ते चडशे शेतांत आयल्या. आनी हो चड चड शेत पुरयता आनी आमकां शेतां शेतांक कांय करूंक दिवना, शेत आमकां वाचोवपाक जाय, एग्रिकल्चर वाचोवपाक जाय जाल्यार कितें. सरकारान जमनी एक्वायर करून बरोच तेप जालो, लोक शेतां रोयतात, ती शेतां शेतकारांक परतून दिवची. बिल्डिंगो उबारपाच्या बोवाळांत पावसाचें उदक वचपाची वेवस्थाच ना जावपाची भिरांत मडगांवकार उक्तायतात. शेत एक्वायर केल्या 15 वर्सां जालीं, शेतान जगणूक कोणाक कांयच करून दिलना, आनी शेत आमी सगळे शेतकार मेळून शेत रोयताय. जायती पाटी गव्हर्मेंटान उपोज केलो शेत पुरयता पुरयत म्हूण, आनी तेन्ना विजयानू आमी सपोर्ट केल्लो फाटले 5 वर्सांक शेतांक शेतकारांक शेत दिवचें म्हूण. विजयान सांगलें, दिगंबरान सांगलां शेतां कांय कोण दिया म्हूण. तुवें विजयान सपोर्ट केलो, आयज तूं एग्रिकल्चर मिनिस्टर आहा, आमगे शेत आमकां दी. बिहार ओरी ते वाटेन सगळ्याक ब्यूट येयलो आहा, आनी ते भाशेन जर सगळीं शेतां गांवांत बुडोवन गेले जाल्यार गोंयान ते कितें धाडपा, तांदूळ बी धाडपाचें काबार आहा. आनी अशें करून तर हें गोंयांत तर जालें जाल्यार गोंय मागीर 5 शेर जालें, मान आनी कांय ना, हेजे मुखार फ्युचरू ना. हॉस्पिसियो खातीर ज्या लोकांचें शेत गेलां तांकां हॉस्पिटल प्रिमायसीत बिजनस करपाक दिवचे म्हूण मागणी. हॉस्पिटलांत एरिया भितर आहा तांकां आमी भायल्यान आमी कॉन्ट्रेक्टराक दिवची परस, जे कोण आमची जे एक्वायर आमची लँड एक्वायर गेल्या गव्हर्मेंटान घेतल्या, सो तांकां पयलीं प्रिफरन्स दिवचें. जेन्ना तांकां शेतांक रोवन तांकां आपलें पोट भरतालीं, तेच परीन तांकां तेजी एक शॉप दिवन आपली पोटाची आनी भुरग्यांची एक सांबाळ करूंक आनी आपली फॅमिली पोसपाक. कॉम्पेन्सेशनाच्या जाग्यार शेत करपाक लुगार दियात म्हूण कांय शेतकार मागतात. आमचें शेत आतां हें सुदाचे हातीन दिलोलें आहा, आनी आतां सुदा काडून आनी कोणाकूय दिता ते हें हांकां फंड करपाक, सायक्लोन रिस्क मिटिगेशन सेंटर तांकां हेल्प करपाक. सो आमकां कितें जाय, आमचें शेत तुमी आमकां वताच फूल वतात, आमकां कांयच दिनात तुमी. सो ते शेत वता तेजी आमी म्हणटा आमकां कितें पूण इल्ली प्लेस दियात, कॉम्पेन्सेशन आमकां नाका, तेज फाटीचें आमकां तुमी थोडो लुगार दियात, आमी थंयसर एग्रिकल्चर करता. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस.